आयज आयज हे घराक तारण आयले. आयज हे घराक तारण आयले. आयज हे घराक शांती येता. आयज हे घरान दीव येता. जाकेवेच्या जिवितान जेजूक येवकार दिलो. जाकेवान जेजूक येवकार दिलो तेन्ना ते घराक शांती आयली. ते घरान मोग उत्पन्न जालो. ते घरान जिविताची जोर फुटली. हे सगळ्या निराशेपणान देवाचो संगात मेळ्ळो. म्हजे भावा आनी भयणी, हे वेळार जेजूक बुजतना, जेजूक नमान करतना तुज्या आनी म्हजे जिवितान शांती आनी तारण मेळूं. जाकेवेच्या जिवितान शांती समाधान येवंक एकूच कारण, ते म्हणल्यार देव. शांती समाधानान जाकेव जिवितान आशिल्लो. दुडू एकठांय करी जाल्यार शांती म्हूण घडये चिंतालो जायत. नागोय फोटोय चोर आनी दुडबा फाटल्यान धांव शांती येतली म्हूण घडये जिवितान रावतलो. या त्या इश्टां बरोबर भोंवल्यार, या त्या जाग्यांनी भोंवत रावल्यार शांती, खुशालकाय, संतोष उत्पन्न जातलो अशें घडये जाकेव चिंततालो. पूण तो चिंततालो तशें कांयच घडलें ना. परतेंच जाल्यार सगळें विबाडलें. आयज देव तुज्या आनी म्हज्या जिवितान येता. ताका आमचें जिवीत, ताका आमचें दूख, ताका आमचें सर्व पेटोवया. Lord, I offer my life to you. Everything I have been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, and lifting my praise to you as a living sacrifice. Lord, I offer you my life. All that I am, all that I have, I lay them down before you, Lord. All my regret, all my acclaim, the joy and pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you. Everything I have been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you.
and living my praise to you as a living sacrifice. Lord, I offer you my life. दुनिया सगळे म्हजे तुका हांव समर्पित. Things in the past, things yet unseen, wishes and dreams that I have yet to come true. Lord, my hope, my plan, my heart, my hands I lift to you. म्हज्या जिवितान फाटी कितें घडलां तें दुनिया हांव तुका समर्पितां. बरें आनी वायट घडलां ते वेळार हांव तुका भेटयतां. बरें घडलें तेन्ना म्हाका संतोश जाल्लो आनी म्हज्या जिवितान कितें चुकलें तेन्ना दुखाचे भार घेवन आयले. हें दुखूय हांव तुका भेटयतां दुनिया. फुडाराक कितें घडटलें, कशें घडटलें, खंय घडटलें हांव नखो. तें दुनिया तुज्या हातान हांव समर्पितां. म्हजे आवडे, म्हजी चित्रां, म्हजी सपनां तुजीच दुनिया. सगळीच तुजीच दुनिया. तूच म्हजो बरवसो, तूच म्हजी सगळी उसण्यो. तुका म्हजें काळीज आनी मन हे वेळार हे वाखाणींतल्यान, हे बसणींतल्यान जिवे देवाक हांव समर्पण करतां. Lord, I offer my life to you. Everything I have been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a living sacrifice. Lord, I offer you my life. Hallelujah. Send with the Holy Spirit right now. Send in our passion, blessing,
past, things that unseen, wishes and dreams that I've not yet to come true. All my hope, all my pains, my heart and my hands are lifting to you. Things in the past, things I had unseen, wishes and dreams that have yet come to true. All my hope, all my plans, my heart and my hands are lifted to you. Lord, I offer my life to you. Everything I have been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you and live in my praise to you as a living sacrifice. Lord, I offer you my life. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भयणीनो सगळे वस्तू देवान रचल्यो आनी सगळ्या वस्तूंक देवानूच नांव दिलें आनी देवान ही नांवां दिलीं आनी तातूंत आमकांय लिखून देवान कितें दिलें नांव दिलें आनीक थोडीं नांवां अशीं आसात त्या नांवां वेल्यान तो मनीस कोण जातलो त्या नांवां वेल्यान तो मनीस कोण हें बी कळटा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पवनो मोहनदास करमचंद गांधी हें केन्ना आयकलां तुमी? मोहनदास करमचंद जल्मलो गुजराताक. हें नांव ताचें खरें नांव मोहनदास करमचंद गांधी पूण ताची पर्सनालिटी ताची जिवीत पळोवन ताची जिविताची एक विटनेस पळोवन ताका दुसरें नांव पडलें. कितें तें कितें नांव पडलें? एक फादर ऑफ नेशन. वेरी गुड. ताणें जाय तो भारत देश स्वतंत्र करचे खातीर जाय तो वावुरलो तो ताका लागून फादर ऑफ नेशन. आनी कितें पडलें? महात्मा गांधी. महात्मा गांधी म्हळ्यार एक नांव न्हय, हो एक टायटल. ताचें खरें नांव मोहनदास करमचंद गांधी पूण हो एक ताचे जिविताचो एक संक्षेप. हें नांव सांगता हो मनीस कोण तो, हो टायटल सांगता हो कोण तो.
महात्मा म्हणजे कितें? महा महा आनी आत्मा. महा आत्मा. इंग्लीश भाशेन म्हणटाले ग्रेट सोल. ग्रेट सोल. कोंकणी भाशेन म्हणटाल्यार व्हडलो आत्मो. व्हडलो आत्मो ताका म्हणटा महात्मा. महा आत्मा. आनी ह्या महा आत्मा हे ताका नांव पडलें, हो टायटल पडलो आनी आमी ताचें नांव विसरलें. हांव मोहनदास करमचंद गांधी. आमी आतां म्हणटा महात्मा गांधी. पूण बाबडी न्हू, नांवा वयल्यान तो कोण तें कळ्ळें. तें नांव, तेजें जिवीत पळोवन ताका हें नांव पडलें. म्हणटरी जायते बाबडी आमकां बरीं नांवां पडटात आनीक वायटूय बी पडटात. बरीं नांवां पडटात आनी वायटूय पडटात. बरें केलें जाल्यार चडशीं बरीं नांवां पडटात. वायट केलें जाल्यार चडशीं. पूण असलोय लोक आहा तीं बऱ्याक वायट म्हणपी आनी वायटाक तुमी चोरून हायात. जायते लोक आमचे पॉलिटिशियन तुमी जायते हायात पूण आमकांय बी कितें दियात. तुमकां सगळ्यांक चोरून हायात पूण आमकांय बी कितें दियात. येसू हें बाबड न्हू. तुमी सगळें चोरून हायात, सगळे लोक चोरून हायात पूण आमकांय बी इल्लें तेंगे थोडे मागीर कोण कोण आसताय ते थोडे सगळ्यान वा तेंगे थोडे थोडे आसताय तांकां आमकांय बी इल्लें दियात. तुमी चोर आनी आमी चोर कांय जायना चोरल्यार. आनी मागीर ते तांकां वयर काडटात. तो बरो, तोय जाणा तो चोर, हांवूय जाणा हांव चोर, सगळीं जाणां चोर म्हूण. पूण मागीर कितें तो बरो. पूण बरें करून बी वायट नांवां पडूं येता आनी वायट करून बी बरें नांव पडूं येता. पूण बाबड न्हू, देवान सगळ्यांक नांवां दिलीं. देवाचें नांव कितें? देवाचें नांव कितें तें पळोवया आयज आमी. बाबडी न्हू, पवित्र पुस्तकान इजिप्त कार पळय आसले तांचे जायते देव आसले. कोण आसले? देव आसले. आनी व्हडले देव ते. व्हडले देव नासले, व्हडल्यो मुर्त्यो नदर पावना तितली व्हडली जायत. आनी जितली मुर्ती व्हडली, स्टॅच्यू व्हडलो, तितलो तो देवाचो पावर कितें व्हडलो अशें चिंताले. आनी तांकां सगळ्या नांवां आसतालीं तशीं हांगाय बी नांवां आसलीं. म्हणटरी मोजेसाक ह्या कल्चरान आसतना देव आपलो अनुभव दिता. देव मोजेसाक पयली फावटी हे दोंगरार दिश्टी पडटा. खंयचो दोंगर तो आनी खंय दिश्टी पडलो? तो होरब दोंगरार दिश्टी पडलो. सुटकेचें पुस्तक चॅप्टर 3 वर्स 14. 3:14. आनी देवान मोइजेसाक म्हणलें, जो आसा तो हांव. जो आसा तो हांव. मोइजेसान विचारलें, तुजें नांव कितें? तुजें नांव कितें? वर्स 13. मोइजेसान देवाक म्हणलें, जोर हांव इस्रायलाच्या भुतांदुवाशी वचून अशें सांगीत जाल्यार तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुमचेशी धाडला. पूण ताचें नांव कितें काय म्हूण ती म्हजे कोडे विचारतीत
जाल्यार हांव तांकां कितें म्हूण सांगू? इजिप्तांत जाय ते देव आसले, सगळ्या देवांक कितें आसली? नांवां आसली. आनी ह्या नांवां भितर, ह्या देवां भितर वय देव घुस्पतलो. मागीर ताणें कितें म्हणलें? आनी देवान मोइजेसाक म्हणलें, जो आसा तो हांव. त्या जो आसा तो हांव. देवाचें नांव म्हणल्यार जो आसा तो हांव. म्हणजे दुसऱ्या उतरांनी जियेता तो देव. थंयसर ते देव जियेन आसले. ते कितें? फातरांच्यो व्हडल्यो मुर्त्यो त्यो. कोण पावल्यान इजिप्ताक गिझा म्हूण ते पिरामिड्स आहात व्हडले. घडये तांकां तो एक देव जावं येता. केदे फातर ताचे? कोण जाणा येदे व्हडले बांदलेले कशे ते. देवान बांदला तो देव. घडये हिंगा जो आसा तो हांव म्हणल्यार जियेता तो देव. मेला तो देव न्हय, स्टॅच्यू देव न्हय, व्हडली माती गोबर झाडां पेडां जनवरां ते देव न्हय, दोंगर देव न्हय, न्हंयो सागर हे देव न्हय. देव कितें करता? जियेता तो देव हांव. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हांव तो देव, जियेता तो देव. आय एम हू आय एम. याकवे अशीर याकवे. आय एम हू आय एम. हांव तो देव, जियेता तो. म्हजें नांव, हांव कितें करता? जियेता तो देव. मागीर त्या भायर आनीकूय ताणें म्हणलें, इस्रायेलाच्या पुतां दुवांक तुवें अशें सांगूंक जाय. कितें सांगूंक जाय? जो आसा हाणें म्हाका तुमचेशीं धाडला. आनी देवान मोइजेसाक आनीकूय सांगलें, तुवें इस्रायेलाच्या पुतां दुवांक अशें सांगूंक जाय, सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव, अब्रामाचो देव, इजाकाचो देव आनी जॅकोबाचो देव हाणें म्हाका तुमचेशीं धाडला. सदां सर्वदां हें म्हजें नांव. ह्या नांवान पिणकेच्यो पिणकां म्हाका उलो मारतल्यो. देवाचें नांव जियेता तो आसा आसलो आनी सदां काल आसतलो. हें देवाचें नांव. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. म्हणटरी लोक देव जियेता तो देव, जियेता तो देव, आसा तो देव, मेलो देव न्हय. आनी देव एक काकुसार देव, देव एक मोगाळ देव. सगळें जाणा तो, सगळ्यांचें जाणा तो. कोणाचें लेकून देवाचो विसर पडलो ना. हें आमकां नव्या कोरान मेळटा. नव्या कोरान हें मेळटा तें म्हळ्यार जेजू विशीं. जेजू म्हणटा, हांव बरो गवळी. पळया जॉन चॅप्टर 10 वर्स 11. जुवाचें शुभवर्तमान 10वा विसूर 11वी वोट. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 11. John chapter 10 verse 11. हांव बरो गवळी. हांव बरो गवळी. म्हणया, हांव बरो गवळी. बरो गवळी मेंढरां पासत आपलो जीव दिता. हांव बरो गवळी, बरो गवळी मेंढऱ्या पासत आपलो जीव दिता. बाबळी न्हू, जायत पडा म्हणटा आमकां गोंयकारांक मेंढऱ्याची घडी तितली खबर ना.
पूण केन्ना न्हू भुरग्यांक बी व्हरूंक जाय ही थोडें बायबल बी सजमूंक केन्ना जंय धनगर रावतात धनगर म्हळ्यार गोवळी रावतात मेंढऱ्यां राखतात ते मेंढऱ्यां राखपी चडशे म्हाका मेळ्ळे नात हांगासर बोकड्यांक राखपी जायते जाणां मेळ्ळ्यात आनी बोकड्यांक राखतले तांचे पयलीं केन्ना हांव तर वेता आसूं मेळ्ळ्यार मातशें रावता आनी पळयता तांकां हे बोकडे बोकड्यो आनी गोवळी कितें कोत्ता तें पळोवपाक कांय पावटी इतले ते मेंढऱ्याची एक एकट्या नांवां घातलेली आहात ते जल्मले दिसा कितें कितें वयल्यान नांवां घातलेली आहात आनी त्या गोवळ्याक उडगासा हुंयच्या हाजें कितें नांव तें आनी उलो मारता तेन्ना हांवें थोडी पावटी पळयलां पेपरे पे कोण येताय मरे ते आनी एक म्हणलें हांव रावतलो आनी म्हाका म्हणलें तेजें नांव सांग हांव उलो मारता म्हणलें पेपरे कोण येता जाल्यार पळया म्हणलें येवना म्हळ्यार नांव तेजेंच घेतलां पूण कोणें उलो मारूंक ना आं राखण्यान उलो मारूंक ना इतले हुशार ते हांवें ताचें नांव घेतलें म्हाका म्हणलें तेजें नांव सांग तुवें म्हणलां तें नांव सांग आनी हांव तें येता जाल्यार पळयता म्हणलें प्रभावड न्हू देव एक एकट्याक नांवान वळखता आमचेंय बी नांव देवान आपल्या हातार कितें केल्लें आसा कांतयल्लें आसा पूण जायते पावटी भोंगो कांय पावटी म्हणटा हांव मानेलूय ना हें नांव पूण घातलें लिना थोडें कन्फ्युजन जावं येता काय बरें आहलें सांताना मागीर केलें सांतू ना बाबा न्हू जी देवान आमकां नांव दवरलां ते नांवान देव बी आमकां वळखता म्हणटरी हो गोवळी पळय आसा तो शेळ्यांक वळखता आनी शेळ्यो गोवळ्याक वळखतात दुसरें जेन्ना हांव इस्रायलान गेलें तेन्ना जायते फावटी हांव सांगता तें हांवें केन्ना पळोवंक ना आनी म्हाका बरें सजमन आसलें तें पूण जेन्ना हांवें पळयलें तेन्ना मातशें सजमलें आमचे गोवळी सदांच कितें करतात बोकड्यांच्या गोरवांच्या फाटल्यान रावतात बोकड्यांच्या आनी गोरवांच्या फाटल्यान रावतात पूण इस्रायलान थोडे गोवळी हांवें पळयले ते फाटल्यान रावनात ते कितें करतात फाटल्यान रावना खंय रावचें पडलें फुडल्यान रावतात आनी इतलीं मेंढरां तें हांव नको मे बी 5000 बी जालें नको 5000 मेंढरां धाकटी म्हणली बरें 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 करून सगळीं धांवतात आनी तो हातान एक दाणो घेता आनी तो मुखार वेता कोण वेता मुखार गोवडी वेता आनी ती सगळीं तेच्या फाटल्यान वयतात मागीर कोणा फाटल्यान वेतात गोवळ्या फाटल्यान वेतात आतां गोवळी खंय वेता गोवळी एक आतां तान लागल्या उदक पिवपाचो वेळ पूण गोवळी कितें करतलो उदका कडेन वयतलो गोवळी उदका कडेन गेलो सगळ्यो शेळ्यो कितें जाल्यो शेळ्यो मेंढरे उदका कडेन गेले गोवळी आतां चोरवाक वचपाचो वेळ म्हणटकूच गोवळी काडटा आनी खंय वता चोरव हात थिंगा वयता सगळ्यो शेळ्यो कितें जाल्यो चोरवाक गेल्यो चोरवा कडेन गेलो उपरांत आतां घरा वचपाचो वेळ गोवळी कितें करता घरा वता सगळ्यो शेळ्यो कितें जाल्यो घरा गेल्यो नको तेंचे गोठे तितले पळोवपाक पावना हांव पूण हांवें थोडे रानांनी लोक पळयला ती कितें करतात दुसऱ्या गांवांतल्यान येतात बोकड्यांक घेवन बोकडेक घेवन येता आसतना खंय ती व्हडले ट्रकान घालून हाडटात हे सगळ्या बोकड्यांक ते गांवचो चोरो काबार जालो फुडें दुसऱ्या गांवांत येतात ती आनी हे गांवांत सुमार
चोरू काबार जावपर्यंत थिंगाच रावतात ती मागीर सगळे बोकड्यांक गोरवांक खंय दवरतात काय 6 म्हयने थिंगाच दवरतात कशी दवरतात ते रानान ती झोपडी बांदतात सगळे वय कोत्तात आनी तेतून सगळे मेंढरांक वो बोकड्यांक भितर घालतात वय कोत्ता आनी हे गोवळी पळय आसात ते दीस रात राखतात रातचे वांसवालांनी हायना जावपाक ते रातभर उजो घालतात आनीक थंयसर रावतात म्हणटरी गोवळी नासतना शेळ्यांच्यान जेवपाक जायना उदक खंय आहा तें शेळ्यांक खबर उदक पिवपा जाल्यार कोणाची गरज चोरू खंय आहा तो गोवळ्याक खबर ना एका शेळ्याक खबर ना म्हणटरी कोणाची गरज दिसाचे कोणूय आतां करीत कोणूय कोले हायत म्हूण कोणाची गरज रातची न्हिदलेली आसतना सगळ्यो शेळ्यो वांसवालां वाघ शिंवेन हायत कोणाची गरज रातची बी गरज पूण बाबडे ह्या गोवळ्या वेळे शेळ्यांच्यान जेवपाक हालेलुया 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 मनशाच्यान देवा वेणे जेवपाक जायना मनशाच्यान देवा वेणे जेवपाक जायना गोवळ्याच्यान शेळ्यो नासतना जीव येता शेळ्यो नासतना गोवळ्याच्यान जेवपाक येता पूण गोवळी नासतना शेळ्याच्यान जेवपाक जायना मनीस देव नासतना जेवपाक शकना देवाच्यान जीव येता जायत पडे हांव सांगता सैमाची निगा घेयात हे सगळे दोंगर रिवर सगळे हायन काबार करून फुडें सरल्या जाय ते देवसाराचे दूत फुडें आमी भितून काडलेले जावं येता हे सैम पडे आसा ही झाडां पेडां दोंगर दर्या नदी मनीस नासतना जेवपाक शकतली हे झाडाक जेवपाक मनशाची गरज पूण मनशाक जेवपाक कोणाची गरज झाडांची गरज प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. Hallelujah. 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 गोवळ्याच्यान गोवळी शेळ्यो नासतना जेवपाक शकता शेळ्याच्यान गोवळी नासतना जेवपाक जायना देव मनीस नासतना जिवंक शकता पूण मनीस देव नासतना जिवंक शकना हे सैम पडे आसा ते सैम मनीस नासतना 1000 वर्सां जियेले आसतले थोडी रानां आसात केदी व्हडली ओ माय गॉड 1000 years old व्हडली रानां ती हांव अंदमान आनी निकोबार आयलंड हे आयलंडार गेल्लो जायती आयलंडी नियरली 600 and above आयलंडी पूण 7 दीस थंयसर रावलो आनी एक 5 आयलंडां भोंवपाक ट्राय केली ओन्ली 5 आयलंड आनी हांव नको उरलें ते आयलंडां आख्खी वर्सां कितलीं वर्सां लेकून रावल्यार पावतलो नको थंय पयले उपरांत न्हू ते माड वाव ते वारें ते उदक ती जमीन ती झाडां तो दर्या वाव कित्याक थंयसर मनशां चड नात मनशां चड नात जिका मनशां ताणें सगळें चरून हावन काबार केलें सगळी घाण गुट्टाण पूण बाबडनो आनी बाबडे आमकां उडगास करुया हें सैम मनशां खातीर येता पण ते सैमाक जिवों दी देवूय बी मनशां खातीर
आपलो जीव दिता जेजून कुर्सार जीव दिलो आपल्या खातीर न्हय पण आमी सगळीं मनशां जेवची सगळीं 5 वेचार चरवाक वाडची देखून जेजू कुर्सार मरता बाबडीनो जेजू हो हें दार Jesus is the door. I am the door of the sheepfold. कोणूय या हिनान भितर सरूंक सोदताय जाल्यार एकूच दार ते गोवळी पळय एका हें घालता एक 2 दारां दवरिनात कित्याक एक गोवळी 2 दारां दवरली जाल्यार एक सायडीन राखता म्हळ्यार ते सायडीन कोण भितर सोदतली वांसोलां भितर सोदतली आनी एक सायडीन रावता म्हळ्यार ते सायडीन वेतली म्हणजे एकूच दार दवरता देवान मनशाक देवीक जिवितांत भितर सरूंक एकूच दार दवरला ते म्हणल्यार जेजू क्रिस्त हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. John chapter 10 verse 7 पळया देखून जेसून आनीक एक पावट तांकां म्हणलें खरेंच खरें हांव तुमकां सांगता हांव मेंढऱ्याचें दार हांव मेंढऱ्याचें दार हें दार उदक तर तान लागल्या हें दार खंय वता उदकाची जरशी भूक लागल्या हें दार खंय वता चोरवाशी तुका तूं भिरांत दिसल्या हें दार तो राखता कोण राखता गोवळी राखता ते भशेन भावडू दिवूय बी आमकां राखता आनी एक दिसा कोण म्हाका म्हणूंक लागलो फादर देवान न्हू म्हाका कांयच दिवंक ना कांयच दिवंक ना आनी म्हाका दिसना देव आनी कितें दितलो म्हूण के तो भिकारी कोण भिकारी देव भिकारी हांवें जायत कडेन म्हणलें तेका दिवपाक कोणाक दिवपाक ताचे लागीं कांय ना पूण तुजे लागीं सगळें आहा जाल्यार तूं देवा कडेन कितें मागताय हांव तर ग्रेस आनी तूं तर गरीब तुजे लागीं कांय ना हांवें तुजे लागीं मागप सारकें आहा म्हजे लागीं सगळें आहा तुजे लागीं कांय ना जाय ताणें हे भाशेन बी चिंतात पूण बाबा न्हू एक एक घडी आतां समज एक म्हणुया आमच्या हातान एक वस्त दवरली एक हातान एक वस्त दवरली ती वस्त म्हणुया हो बूक दवरया हो बूक हातान दवरलेलो आसा कितलो वेळ लेगून तो म्हज्या हातान उरतलो हांवें दवरी पळया जेन्ना हांवें हो म्हणटा हांव बूक सोडटा तेन्ना बूक कितें जालो हो मनशाचें जिवीत बी तशेंच मनशाचें जिवीत जो पर्यंत देव तें धरून आसा तो पर्यंत वयरूच उरलें Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पण जाय जाण आमी नको आमचो देव कोण तो आमचो गवडी कोण तो कोणें आमकां विकती घेतल्या तें आमी नको कोण मनशाच्या पातकां खातीर मेला हेंय बी आमी नको देखून जायती जाणांक जायते कडेन सांडटात जायती जाणां जायते कडेन सांडटात ही पळय दुसरी हांवें तुमकां सांगलें त्या घोवड्यार हांवें विचारलें तेजें नांव कितें आनी ताणें म्हाका सांगलें हांवें उलो मारलो ताणें पेपरे कांय करूं कित्याक हो ताळो घोवड्याचो न्हय आयज जायत जाणां आमकां सगळे ताळे देवाचेच दिसतात सगळे ताळे घोवड्याचेच दिसतात फाल्यां करून काडटा आनी पयशांची रास दाखयता वाव हो ताळो देवाचो लक्की मरे तूं कोण म्हाका व्हडलो मानाचो जागो दवरता बीग पोजिशन वाव हो जागो आयज मेळटें फाल्यां मेळना म्हणटा आयज मेळटें सोडूंक
पावना. जाय जाणां हो संवसार आमकां बुलयता आनी जेजू म्हणटा म्हजी शेड्यो म्हजो ताळो आयकतात. म्हजी शेड्यो म्हजो ताळो आयकतात. हांव तांकां वळखता आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. पळोवणो हांव देवाची शिडी, हांव देवाचो ताळो आयकता आनी म्हजो देव म्हाका वळखता म्हूण ताचो हांव पाटलाव करता. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 27. जुवांची शिपतमान 10:27. म्हजी मेंढरां ती म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखता आनी हांव तांकां वळखता आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. हालेलुया, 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 हालेलुया. जायती फावटी आमच्या शितान उणेपण येता, उणेपण येता, निराशीपण येता. आमचो बरो गवळी आपल्या शेळ्यां खातीर जीव दिल्लो तो खंय आसा. जायते दुबाव येतात, जायते दुबाव येतात. आनी बाबा न्हू असो वेळार देवाची उतर आमकां म्हणटा, देवाची उतर आमकां अशें म्हणटा. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 30. हांव आनी बाप एक. हांव आनी बाप एक. एक. पूण बावडी न्हू हे बापा बरोबर आमी जेली ताका जाय. हांव आनी बाप एक. आनीक देवाचे उतर आमकां सांगता लूक चॅप्टर 12 Luke chapter 12 verse 30 page number 1888. कितें म्हणटा पळयात. असल्या सगल्यांचेर इकलो दवरता संवसारांतलो अनबावार्थी लोक. बाबार्थी लोक सगळे हुस्के कोती हे उणे ते उणे ते उणे ते उणे सगळे उणे. तो कसलो लोक. अनबावार्थी लोक. बाबार्थी लोक. तुमकां ह्या सगळ्या वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो बाप तर जाणोच. तुमकां ह्या सगळ्या वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो बाप तुमचो गवडी जाणाच. मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 30. Page number 1782. Matthew 10 verse 30. 30 Right. 13 father 3013. 30. तुमचे तोकलेचे केस पुर्यान सगळे मेजलोले आसात. भावनो हो गवळी आमकां केन्नाच सांडना आनी केन्नाच सांडचो ना. कित्याक गवळ्यान आमचे तकलेचे केंस लिकून मेजले आसात. हालेलुया, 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 हालेलुया. देव सोर पदवीचा देव असो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता, आपल्या शेळ्यांची निगा घेता. तशी एक एक आमची गरजू देव जाणा. एक एक गरज आमची देव. शेळी वचून सांगना म्हाका ताण लागल्या म्हूण ना. शेळ्यांत सांगचे आदी गवडी जाणा
आतां हो वेळ कसलो उदकाचो. हो वेळ शेळ्यो हिंगा थिंगा घुसपल्यात, शेळ्यो बोवाळ मारतात. गवडी कितें जाणा, कोण आयला आसतलो, ल्हानगो आयला आसतलो, कोलो आयला आसतलो, शिव आयला, पूण सगळ्या वेळार हो गवडी तयार आसा. तसो सर्वेस्पूर देव आमकां राखता आनी सांबाळटा. बूक ऑफ जर्मया चॅप्टर 31 verse 10. जर्मया प्रवादीचें पुस्तक 30 वडी 10. 31:10. Page number 1464. 1464. राष्ट्रानु राष्ट्रानु सर्वेस्वराच्या उतराक कान दियात. पयशिल्ल्या किनाऱ्यांक आनी जुव्यांक पोरगोटात. तांकां सांगात, जाणें इस्रायलाक तुस्पोट आयलो, तो सातान तांकां जमा करूंक वेता. जसो गवडी आपल्या हिंडांक राखता, तसोच तो आतां तांकां राखून दवरता. हालेलुया, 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 हालेलुया. बाबा न्हू हो गवडी राखून दवरता. आनी जशी आमकां मेळटा ते भाशेन बूक ऑफ साम 23 स्तोत्रांची पुस्तक 23वें स्तोत्र जातालें बोगोर बोगोर म्हूण आयज. देवाचें हाजीरपण तुज्या जिवितांत तूं पळोवंक सोदताय. बूक ऑफ साम 23 बोगोर बोगोर वाच. एक पाडो वाचूया सगळीं. Psalm 23, page number 913. बरें साम तें पुतून पुतून वाचचें आनी बरें गीतूय बी तें. सुमी म्हजो गवडी कांयच म्हाका उणेना. म्हणुया. सगळीं वाचुया बरोबर. सर्वेस्पूर म्हजो गवडी कांयच म्हाका उणेना. पांचवो चोरून मेळटा थंय म्हाका सूस आड पडूंक दिता. शीतळ उदका पुरी म्हाका व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घोटाय दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नीट मार्गान चलयता. काळोखाच्या कोणान हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर येना म्हूण म्हाका हुस्कोना. दांडो आनी कोंकी घेवन तूं म्हजी सोशी उबो आसाय. तांची उर्वी म्हाका धीर दिताय. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका व्हडलें जेवण वाडटाय. म्हज्या माथ्यार घालताय दोमधोमीत तेल. म्हजें पात्र पोट भरून ओतता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी मोलाय म्हाका सोडची ना. सर्वेस्वराच्या घरांत सदांकाल म्हजी तिकान. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. पण बरो गवडी न्हू इतले मायन्यूटली कोण कोण सांगतात ते गवडी इतले कॅर घेताले. पयले हूंय ते सगळीं धाकटी पण मेंढरां आहात ते हूंय पयले तांकां चोराक व्हरतात. कोणाक व्हरतात? धाकट्या पोरांक आनी मागीर वाडलोल्यांक. धाकट्या पोरांक कित्याक व्हरता ते पयले? आं
एक ते वचपाक नको म्हूण दुसरें हां ओके तांकां आवय वयले उपरांत बरें आहा तुमचें रिजनींग पूण कित्याक वताले खंय जाणा आयज समज हिंगा ह्या गांवांत ह्या जाग्यार बोकडां काडूंक सोदतात मेंढरां काडूंक सोदतात पयले खंय ते जाग्यार पयले धाकटे मेंढुले आसा तांकां हाडटात धाकटी पोरां आहा तांकां हाडटात तांकां कित्याक हाडटात हे धाकट्यांक तांकां दांत नात वयल्यान पालोय म्हणटा ताका धाकटी कोंबऱ्यो म्हणटा हांव कोंबऱ्यो त्यो कोंबऱ्यो कोणें खावच्यो धाकट्या भुरग्यांनी खावच्यो धाकट्यो कोंबऱ्यो आनी मागीर धाकटे पोरांनी सगळ्यो कोंबऱ्यो हाडल्यो धाकटे आहा ते हाडले तांकां मातशी घोटसाय मेळ्ळी आनी मागीर तो गवडी कितें करता व्हडल्यांक हाडटा व्हडल्यांक तर पयलीं हाडली ती कितें करतली तांकां कळटा हें वयलें आहा तें धाकट्यांक धरया आनी सकयल्या तें आमकां हाडया म्हण तें मेळटा कळटा ना म्हणटरी वो गवडी वयलें आहा तें तोन्नें आहा तें ताका खंय तोन्नें आहा ताका चड बरें आसता म्हण तें सगळें धाकट्या पोरांनी खावचें आनी ती व्हडलीं जावचीं आनी मागीर त्या व्हडल्यांक हो सगळो घोटसालो कडेन आहा तो तेणें खावचो बाबा न्हू काय बरी पळय त्या घोड्याची देख कितले बारीक बारीक वस्तू ह्यो बारीक बारीक आमी जाल्यार म्हणटाले चल हाय कोण व्हडली हाय ना धाकटी हाय कोण उपाशी आहात ना गवडी ओ देवूय बी आमच्यो ल्हान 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 वस्तू जाची आमकां गरज ते ल्हान ल्हान वस्तू ताची जतनाय घेता ल्हान ल्हान वस्तूंची म्हाका सांग एक केस खंय पडलो कोण सोदूंक येता तो पडलेलो केस पडला मरे एक केस आनी कितले केस आहात ते आनी कितें सोदूंक येता बाबा न्हू देवाची उतर अशें म्हणटा ते भाशेन तुमचे तकलेचे केस लेगून मेजलेले आसात इतलो देव मनशाचो मोग करता मनशाची केअर घेता हालेलुया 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 बाबा या देवाक या गवळ्याक एक लेकून शेळी उपाशी उरलेली नाका या गवळ्याक एक लेकून शेळी रानान सांडलेली नाका एक लेकून शेळी खंयच्या वालेनी घुस्पावन उरली दुकान घुस्पावन उरली खंयच्या होणान पडली हे गवळ्याक नाका आनी एक शेळीक लागून तो कितेंय करूंक तयार आसा पावणू 99 शेळ्यां तो गवडी रानान सोडटा आनी एक शेळी सांडल्या ताका सोदूंक येता बाबा न्हू देवाक आमी धर्तरी जियेता आसतना हे संवसारान जियेता आसतना आमी कशूल देवा नाकात आमी सांडलोली देवाक नाकात इतलेंच न्हय हे संवसाराची यात्रा काबार जाल्या उपरांत आमी एमकोणान बी गेली नाकात कोणाची आवय बाबी खुशाल जातली आपलो समज तुजें धाकटें भुरगें आहा समज 5 वर्सांचो चेडो बरो स्कॉप मारून आयलो आनी जालो बरो बेबदो वाव काय बरो पूत म्हजो बेबदो खंयची आवय खंयची बापूय आहा कोणो 5 वर्सांचो भुरगो कितें बेबदो 6 वर्सांचें चेडूं कोणो बेबदूल काय बरें म्हजें बेबदूल आवय गो म्हजें चेडूं काय बरें बेबदूल खंयची आवय पळोवंक रावता इज एनीवन आहा कोण आसा आसा जाल्यार आसा म्हण सांगात कोण आसा ना
कोण बेबद्याक लागून आपली भुरगीं पिड्यार जाल्ली नाकात. बाबडी न्हू, देवाक एक लेकून मनीस एमकोणान गेल्लो नाका. देवाक एक लेकून मनीस दुखवलेलो आनी सासणेच्या फेरनान गेल्लो देवाक नाका. इतलो देव ह्या पातकेचो, गातकेचो, चोरांचो, नागोण्याचो, फोटिंगाचो, ओस्कोताचो मोग करता. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. John chapter 10 verse 28 and 29. जुवाची शुभवर्तमान 10 वळी 28 आणि 29. आनी तांकां हांव सासणीक जिवीत दितां. आनीक हांव तांकां बेश्टेन जिवीत न्हय, दोरसाक मिसाची वांटो घेता आमी. बाबातान देवाची उतर आयकता आमी, मागण्यान वेळ सारता, तेच कोत्ता. हें आत्मीक जिवीत. आनी तांकां हांव सासणीक जिवीत जिवीत दिता. दितां. आनी ती सासणाक इबाड जावची नात. आनी तांकां म्हज्या हातांतली कोणूच झोपून व्हरचो ना. बाबड न्हू, गुवडी पडे आहा न्हू, ते खरेंच मोग आहा. तो गवळी आपल्या शेड्यांक वाटावपाक कितें करूंक तयार आसा. दावीद हो एक गवडी जाणा तुमी. दावीद एक गवडी आनी इतलो हुशार गवडी. तो दाण्यानी मारना आहलो खंय, गोपीण जाली. पूण खंय तेगे गवड्या तेगे हिणा बोले कोणाक, तेगे हिणाक कोण वाशर शिवाय येवपाक बरें डिफिकल्ट खंय. कित्याक कितें कोत्तालो, एक शेडेक तर कोण एटॅक करूंक आयलो, तेका सुण्णाल तेजी अशी धरताले, तेजी तोंडच पिंचालो खंय. कोणें तुमकां, ताका इतलो मोग आसलो कोणाचो, आपल्या शेड्याचो. म्हणून देवूय बी सैतानाक, देंवचाराक, पातकाक पिंजता. आनी तुका आनी म्हाका सासणेची जिविताची वाट दाखयता. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. बाबडी न्हू, गवळ्याचे व्हडले प्रॉब्लेम म्हाका दिसना. पूण आमचे कडेन प्रॉब्लेम आसूं येता. गवळी आमकां वाट दाखयता एक, आनी आमी वाट दोत्ता दुसरी. जायते बरी देवाची उतर आमकां खरी वाट दाखयता. आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक जायती बरी वस्तू सांगता, जायती बरी वस्तू सांगता. पूण भुरगीं आयकना. आनी आमी चिंता खंयचे वाटेन गेल्या खंय हांव थंय वचून, हांव वेता थंय पावता. म्हाका आतां काणकोण वचूंक जाय, असोय गेल्या पावता, असोय गेल्या पावता, खंयचे वाटेन गेल्यार हांव काणकोण पावतलो. हें आमचें चिंतप. पूण खरो काणकोणकार पळय आहा तो सारकी वाट तुका खंय दाखयतलो, काणकोणा वचपाची वाट दाखयतलो. जो काणकोणा सावन वचून आयला, जो काणकोणा जाणा, तो सारकी वाट तुका दाखयतलो. जो काणकोणा नको, आरे काणकोण खंयचें आहा, कोण म्हणटा नॉर्थाक, कोण म्हणटा सावथाक, कोण म्हणटा इस्टाक, कोण म्हणटा वेस्टाक. देवा समी अशींच. जो स्वर्ग आनी संवसार दोनी, जो स्वर्ग साणून मनशां मदें आयला, तो एकटोच आमकां खंय व्हरूंक शकता, स्वर्गार व्हरूंक शकता. दुसरे हे आनी तें आनी तें आनी तें ना. देखून जेजू म्हणटा, हांव तुमकां कितें दिता, सासणीक जिवीत दिता. हांव तुमकां सासणीक जिवीत दिता. म्हज्या बापान ती म्हाका दिल्यात, तो सगळ्यावन व्हड, आनी म्हज्या बाबाच्या हातांतली
तांकां कोणूच झोपून व्हरूंक शकना. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. कोण आमकां वाट दाखयता निराशीपणाची? चोरो जाय तो आहा, देवचार वाट दाखयता, संवसार वाट दाखयता. आमची वस्कुतायो आमकां ही वाटेन व्हरतात, आमची वस्कुतायो आमकां ही वाटेन व्हरतात. पळोवया पोतून जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10. चोर येता तो फकत चोरूंक, मारून उडोवंक आनी इबाड करूंक येता. हांव आयलां तो तांकां जिवीत मेळचे खातीर. बाबा नो, चोराची वाटो धरच्यो न्ही. ह्या काळान आमी चोराची वाटो धरल्यात जाल्यार, ताची चित्तां आमी आपणायल्या जाल्यार, ताची उतरां आमची केल्या जाल्यार ती सोडुया आनी देवाची वाट धरुया. जेजू हो एकटोच देवाचो पूत. तो आमकां सासणीक जिविताचें जेवण दिता. सासणीक जिविताचें कोण दिता? पळया उक्तें करात, उक्तें करात. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 27. जोवाचें शुभवर्तमान 26 वडी 27. खावून सोरता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेवं नाकात. खावून सोरता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेवं नाकात. खबर जायत पड्या उडगास करता. सकाळीं रांदता थिंगार रोखडाच पोतून भायर कितें करपाचो? रांदपाचो. आनी ते जेवलेच नात. पोतून भायर कसलो? रांदपाचो. आनी न्हीद लेगून जालना. पोतून भायर कसलो? रांदपाचो. सगूत भार, सगूत भार. फकत कसलो? रांदपाचो. आनी हांव म्हणटा आरे बाबा ही जेवतली केन्ना? आयज बरें रांदलें आमी, आयज बरें जेवलें. हा वाव, केन्ना म्हणटली? सकाळीं उडलें रांदपाचो. तें काबार जाता थिंगा पोतून आतां कितें रांदपाचो? आनी एक अशी कोण एक बायल आसली, रांदूंक येताली आनी दीसभर बेजार करून खाताली. एक दिसा मातशी तापयली. बोगोर बोगोर येवप, फादर आतां कितें करपाचें? आनी एक वदेवर, फादर तें केलें, आतां कितें करपाचें? कोणा कावन्सिलींग आसता, प्रेयर आसता, कावन्सिलींग आसता, प्रेयर. बोगोर बोगोर आतां कितें करपाचें? आतां कितें रांदपाचें? मागीर फाल्यां कितें रांदपाचें? आगो बाय कितें रांदता तें रांद, पूण हांव म्हाजी सुशेग दी, हिंग मातशें बसपाक. बाबा न्हू, आमचें मन ध्यान बोगोर बोगोर जेवपाचें जेवपाचें, रांदपाचें जेवपाचें, रांदपाचें जेवपाचें. हे जेवता अशें जेव नाकात न्हू, हांव जेवी नाकात अशें न्हू. पूण बोगोर बोगोर चिंतना कसली? रांदपाची. आयज आनी एक बायल म्हाका सांगता, फादर ती बायल सगळ्या सतायता. कितें करून गो? ना, हांवें हें रांदिलें, हांवें तें रांदिलें, हांवें तें रांदिलें, हांवें हें रांदलें. बोगोर फोनाचेर खबरो कितें? अगो थोडो वेळ काडात, थोडो वेळ काडात आनी थोड्यो वस्तू आत्माय बी आहा म्हूण चिंतात. पूण हांगा देवाचें उतर सांगता, खावून सोडटा तसल्या खाणा खातीर त्रास त्रास घेवं घेवं नाकात. नाकात. पूण पूण सासणीक सासणीक जिविता तोगता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेयात. अशें खाण मनशाचो पूत तुमकां दितलो, कारण बापान खूद देवान ताचो आपलो शिको मारला. पूण बाबा न्हू, गवळी हे शेळ्यांक, बोकड्यांक, बोकुड्यांक सगळ्यांक जेवण दिता. तशें देवूय बी आमकां आपल्या आत्मिकूय जेवण दिता. कितले जाणांक वेळ आहा सकाळ फुडें येवन मिसार वांटो घेवंक? कितले जाणांक वेळ आहा हें देवाचें उतर सकाळ फुडें उठले उपरांत वाचूंक? कितले जाणांक उमेद आहा चल आयज हांव बरो ट्रॅव्हलिंग करतलो, वेता आसतना मातशें देवा उतर आयकतलो वो वाचतलो? हे सगळे लोक बोवाळ मारतात, चल ह्या लोकां खातीर मातशें वेळ मागणें करतलो. ना बाबा न्हू, आमची
बगोर बगोर हे संवसाराच्या वस्तूंचीच आमचें ध्यान आनी मोन आयज हो वेळ थोडा हांगासर सारता आसतना देवा तुज्या अनुभवान आमकां वाडय आय एम हू आय एम हांव जे येता तो देव दुसरी वस्त आमच्या मनान ती रिगोवया ते म्हणल्यार जेजू काकुस्तार देव काकुस्तार देव आमच्या मोगान लासता आनी ते आमच्या मोगा खातीर तो कितेंय करूंक तयार देव बरो गवळी राखता सांबाळटा तांकां जेवण तांचें पिवण तांचें सगळें तो पळयता बरो गवळी आपल्या शेळ्यां खातीर आपलो जीव दिवपाक तयार आसा आनी जीव दिला बरो गवळी आमकां वाट त्या घरान भितर सरून बरो गवळी आमकां सासणीची जिवीत दिता बऱ्या गवळ्याचो ताळो आमी एक एकट्यान आयकुचो एक एकट्यान बऱ्या गवळ्याचो ताळो आयकुचो आनी ताचो पाडलाव करचो हो बरो गवळी आमकां एक एकट्याक नांवान वळखता आमीच आमकां विचारुया आमी ह्या गवळ्याक वळखता काय म्हजो गवळी कोण तो हांव वळखता म्हजो देव कोण तो हांव वळखता म्हजो रोसणार कोण तो हांव वळखता आनी निमणी वस पावणो हो गवळी न्हू ल्हान ल्हान वस्तू तुमकां हांवें सांगलें पोरांक धाकट्यांक पयलें सोडटा की ताणें वयल्यो कोंबऱ्यो खावच्यो म्हूण वयल्यो कोंबऱ्यो खावच्यो म्हूण देव आमच्या जिवितांतली ल्हान ल्हान वस्तूची देवान विसर पडलेलो ना ताका लागून देवाचें उतर सांगता तुमचे तकलेचे केस लेखून मेजलेले आसा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. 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 दुनियेच्या दुनिया रायांच्या राया तुझें उतर हांवें आयकलां तूं बरो गवळी तूं म्हजो गवळी म्हूण हांव स्वत मानता सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना आनी कांयच उणें जावचें ना देवा संवसारा फाटल्यानूच हांव धांवलां आनी सगळें म्हज्या जिवितान उणें आनी उणें जायत गेलां हे वेळार तुजेर म्हाका विस्वास तुज्या हातान म्हजें जिवीत हांव समर्पितां म्हज्या जिवितान घडटा ते सगळे एक एक घडण्यो म्हज्या जिवितांतले आटे बिटे दुनिया हांव तुका समर्पितां पिडेवून भाव भयणां खातीर मागुया तांच्या घरांनी दूख आसा ती कुटुंबां देवाक भेटुया हार्टाचें ऑपरेशन ब्रेन ट्युमर
ही सगळी ऑपरेशनां दुनियाक ह्या वेळार समर्पण करूया. कसलें ऑपरेशन जावं ह्या वेळार दुनिया ही ऑपरेशनां चालू आसतना ते दोतोरांचे हात तांची चिंतना तुशी जावं दुनिया. दुनिया वेळार तुजे सुशिल्ल्यो जाय त्यो तुज्यो शेळ्यो पयस पयस केल्यात. आपल्या सुवाटांनी आपल्या वाद्याक लागून सैतानाचे देवसाचे पातकाची ताणें देय वाट धरून ती चलता. दुनिया परतून तिच्या हिणान येऊ. दुनिया वेळार तुका भेटयता सगळ्या आमच्या तरणाट्यांक भुरग्यांक गोबायलांक जाणट्यांक घरांनी रस्त्याचेर एकसुरी जाणट्याच्या घरांनी कोसवतले आसात तांकां. ज्या कुटुंबांनी भुरग्याचें देणें ना ती कुटुंबां दुनिया तुका उबारता. दुनिया तुका उबारता ह्या वेळार घरांत सर्वीस ना. घरांत सगळे दुखाची ल्हारां पयशांच्यो डिफिकल्टी भुरगीं आयकनात अविश्वासीपण. दुनिया वेळार तुका उबारता आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांक. रशिया युक्रेन पाकिस्तान जपान इंडिया इथिओपिया चायना हे सगळ्या देशांचेर आशिर्वाद घालून हे भाशेन तुका उबारता आमच्या गोंयच्या सरकारा खातीर. गोंयच्यो न्हंयो गोंयचे दोंगर गोंयची माती गोंयची रानां वनां झाडां पेडां राखचे सांबाळचे खातीर दुनियाचो आशिर्वाद मागता. बरो गवळी आपल्या शेड्यांक नांवान वळखता. हे वेळार हेच बाबातान आमचे आखे जिवीत ताका समर्पण करूं म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राय सामकें येवं. तुजी कशी स्वर्गांत आसता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो तसोच आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता. आमची पातकां मागोस आनी आमकां तळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मारी आमच्या आवयक नमान कर म्हणया. नमान मारी कृपेन बोलले सर्वेस्पोस उसरे मदीं तूं सुदो आनी सुदो बापू जेसू. भगीन मरी देवाचे माये आमा बाबेंक ती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.